सोमाराक गोयचो फामाद शिवोले दांडो वाठारांतलो जागृत देव श्री जागेश्वर देवाचो जागरोत्सव सुरवात जालो। हो उत्सव हिंदू आणि क्रिस्तांव भाव एकठांय जावन मनयतात। देवाचे दर्शन घेवपाक भक्तांची गर्दी जाल्ली। वर्ष जागर हो जो उत्सव आहा हो उत्सव मोठ्या भक्तिभावान दबाज्यान हिंदू आणि क्रिश्चन सगळ्या तरेचे लोक हांगासर येतात आणि हो उत्सव एका मोठ्या उमेदीन साजरो करतात। हांगासर आयज रातची स्वारी येतली साधारण 1 दरम्यान आणि मागीर ती स्वारी सुरू जाता। त्यानंतर जी जागरेश्वराची ह्या कार्यक्रमांक जी सोंगां सिक्वेन्स वायज आसता ती सगळी सिक्वेन्स वायज सोंगां येतात आणि शेवटाक देव जागरेश्वर एकदम आपल्या तकलेर मुकुट दवरता, तेचेर मेणबत्ती पेटलेली आसता आणि तेंचेर एक ज्या तरेन एक अवसर येता आणि ते जे नाच करता तो पळोवण्या सारको आसता। त्या देवाचें दर्शन घेवपाक जवळ जवळ हांगा हजाराच्या संख्येन लोक येतात। मोठ्या भक्तिभावान हो देवाची अशी ख्याती आसा की हो देव अडी अडचणीक पावणारो आसा। कोणाचें कितें समजा शेणलां किंवा कितें लोकांक जर त्रास केले गेल्या जाल्यार हांगासर गाराणें घातल्या नंतर त्या देवाचे गाराणें घालतकीच तत्क्षणांक तो देव पावता अशी ह्या देवाची ख्याती आसा। त्यामुळे माझे आवाहन आनीक मोठ्या संख्येन लोकांनी येवन ह्या देवाची भक्तिभावान पुजा करची।